मुगाचनो सा सुसेवासांक मान करूंक आणि सर्वेस पोरां देवांक अर्गां बलिदान भेटो हे कुटुंब जावन ह्या पुरुषताचे वार्षिक महापर्वे संदर्भी देव मंदिरांत आमी सर्व सांगता जमल्या. तुमकां सर्वांक ह्या पुरुषताचो अध्यक्ष आमच्या गवळी बापाचे नवी आनी ह्या पुरुषताच्या दिरोक्तरा नवी मोगाचो येवकार हांव मागतां. हे महापर्वेचो संदेश भावार्थान वाडलेली बरवशाची यात्रिका. भावार्थान वाडचे म्हळ्यार बाप्तिस्मा मुखांतर आमकां त्रिएक देवा थंय लाभलोले भावार्थी जिवीत सांजुजे वासा परी क्रिस्त थंय रुपीत करचे ताजेर संपूर्ण बरवसो दवरचो आनी आमची आलोचना योजना विसवण आनी संबंद ताच्या मोगान रुपीत करूं आमकांच ताका समर्पण दिवचें. आनी अशें देव आमच्या जिणये पयणान सदांच आमचे सांगता आसा म्हणल्या बरवशाच्या धैर्यान आमी चलचें. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदाना वेळार देव आमकां कशें आमचे आत्मीक जिणये पयण ताच्या उतरांनी सक्रामेंतांनी आनी जिणये अनुभवा मुखांतर चलयता आनी सर्गींच्या देण्यांनी पोसता म्हणलें नियाळ करया. आनी ताचे थंय आमचो भावार्थ गूण करून सर्गींच्या फळांनी नेटयलेलें संतोश भरीत बरवशान भरलेलीं कुटुंबां आनी समुदाय बांदूंक गरज आसची कृपा ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. तशेंच देवान आमकां सांजुजे वासा मारिफात केल्ल्या सर्व उपकारां खातीर अर्घां दिवया. ह्या संभ्रमाक आदार दिल्ल्या सोमेस्त पासत आमची मागणी भेटोवन दिवया. गरजेची सूचना. मिसा वेळार तुमची मोबायल फोनां बंद दवरा. हर एकल्यांनी मागण्याक व्हडल्यान जबाब दिवच्यो. तुमकां कळीत आसतलींच मिसाचीं गितां आमी विंचून काडल्यान ती गायन मंडळी सांगता व्हडल्यान आमी गावची. कुमसाराची मंडवळ भायर कुमसाराच्या हॉलान आसा केल्या. थंयसर तयाराय आराधन आनी कुमसार चलोवन आसा. जरी कोण ह्या मिसाक हजर जातात ती भायर आसात तांणी सर्वांनी भितर येवचें मुखल्यो बसका घेवच्यो. आतां आमी आमकांच ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानाक आयतींग करया. एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया आनी आमच्यो सर्व गरजो आमची तेंसांवां ह्या जपांच्या थळार सम्य जेजू क्रिस्ताच्या पांयां थळ आमी समर्पण दिवया. तो आमकां आमच्या कुटुंबाक कुटुंबांतल्या हर एका संद्यांक आमच्या दियेसीसीक आमच्या राष्ट्राचेर ताजे आशिर्वादां वतून दी आनी मिसाचें पवित्र बलिदान आमकां नितळ करून दी. ताच्या कृपेन भरून दी म्हणून पवित्र आत्म्याची मजत मागून एक गीत एक चरण आतां आमी सांगता गावया. Devacha povitra
आमी सर उबे रावून प्रवेश गीत गावचें. जेजू तुझ्या पवित्र जीवनात सर आमी जोडल्या, सर्गीचे खण तुझे नाम सेवकामी जमल्या. हुंडो बायल रूपांतर करून दिवून करता, सोम्या तुझ्या मसारतान घटाया शेता, माया मोगान आनी एकवटान तुझ्या मोगाक आमी साथ दिता. एका काळजान आनी एका मोलान तुझे थंय सोम्या जीव घालयता. माया मोगान आनी एकवटान तुझ्या मोगाक आमी साथ दिता. एका काळजान आनी एका मोलान तुझे थंय सोम्या जीव घालयता. किरकोळ आमचे जिणे तुका समर्पून दिता, तुजो आदार तुजो सांगात आमी अद्रिकता. सदांनी दिन जियोंक आमकां दी तुजे बेसा, पाटय दयेन आमकां तुजे दैवीक सल्वासा. माया मोगान आनी एकवटान तुझ्या मोगाक आमी साथ दिता. एका काळजान आनी एका मोलान तुझे थंय सोम्या जीव घालयता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजू क्रिस्त थंय बोमोगाच्या भवनोनी भयणीनो आनी प्रत्येक जावन सांजू जेवाजाच्या पाटलावदारानो तुमकां समेस्तांक पयल्यान पयले हांव ह्या फेस्ताचे उल्हास हांव पाठयतां. आज आमकां ह्या जुबलेवाच्या वर्सा बरवशाचे यात्रीक जावंक भावार्थान वाडलेले आमचो भावार्थ करण्यांनी परगट करच्याक आमकां देवाचें उतर उलो दिता. आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आमचो भावार्थ सबारपोटी आमी सांडटा. ह्या सर्व सन्निवेशां खातीर देवा लागीं बोगसाणें मागया. नव्या बरवशान आमचें मुखलें जिवीत जियोंक देवाच्या आदारान सांजू जेवाजाच्या मजतीन जियोंक जायसली कृपा ह्या युवकरिस्ताच्या पवित्र बलिदाना वेळार मागया. आमची पातकां आमी वळखून घेवया. देवा लागीं बोगसाणें मागया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरोवन सांगता. मनान चिंतून तनान सरून वायट आदरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवळ अपराध. ह्या पुसत भगेवन सदांच ओंकार मोरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनतिकाराक म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सोमिया सोमिया काकुटकर क्रिस्ता
सोमिया काकुटकर सोमिया काकुटकर महिमा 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 देवा उसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या हातून वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सोमिया जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाचे शेडये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या बापा सांजुजे वाजक परजळीत मागण्यांनी दुबळी कायची जिणी जियोवन तुझे परजेक देखी बरीत जिविता मुखांत्र साक्ष दिवंक फावो केल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. आमी ताच्या पावलांनी चलोन मागण्याच्या आनी दुबळी कायेच्या स्पिरितान नवे जिणयेची साल धरूंक आमकां फावो कर म्हण आमी मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपण जियेता आनी राजवड चलयता ससनच्या ससना. सिराकाच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पराक बी येतल्यानो ताचे काकुलतीचेर बरवसो दवरा. तुमी पडना जावच्याक वंगडी वाट धरी नाकात. सर्वेस्पराक बी येतल्यानो ताचेर विश्वास दवरा आनी तुमचें इनाम तुमकां चुकचें ना. सर्वेस्पराक बी येतल्यानो बऱ्या वस्तूंक ससनाच्या संतोषाक आनी काकुलतीक आशेवन रावा. आदल्या पिळग्यांचेर नदर घाला आनी पळया. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो कोण तरी निराशी जाला. तिरासानेन ताका भियोवन चलतल्याक ताणें केन्ना तरी सांडला. ताका उलो मारतल्याक ताणें केन्ना तरी सोडला. कित्याक सर्वेस्पर दयाल आनी काकुलदार. तो बदका बक्षिता आनी कश्टांच्या दिसांनी निवारता. धिक्कार बिवकऱ्या काळजांक आनी उदासीन हातांक आनी दोन मार्गांनी चलतल्या पातक्यांक. धिक्कार विश्वास आणलेल्या उदासीन काळजाक ताका कसलोच आसरो मेलचो ना. देवाचे उतर हे.
भागी सर्वेस पोराचेर आपलो विश्वास दवरता तो मुनीसभागी. जो कोण खोट्यांची बूद घेवन चला नासता नश्ट्यांचे वाटेर रावा नासता अदम्या संगी बोसा नासता सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान उल्हासून दीस रात ते नियाळता तो कोरोस भागी. सर्वेस पोराचेर आपलो विश्वास दवरता तो मुनीसभागी. हो वाळत्या वाळाचे देगेर रोयलेल्या रुका भरी असलो रूख निश्चित काळार फळ देता हाची पानां केदीस पावाना हानी हाती घेतले सकडी सुफळ जाता. सर्वेस पोराचेर आपलो विश्वास दवरता तो मुनीसभागी. सर्वेस पोराचेर आपलो विश्वास दवरता तो मुनीसभागी. सांत जाकोबाच्या पत्रांतलें वसप. म्हज्या भावा भयणीनो, आपणाक बावार्थ आसा म्हणटलो एक मनीस आसा म्हण चिंत्या, पूण तो बऱ्यो करण्यो आदारिना जाल्यार ताका तें कित्याक उपकारता. तसलो बावार्थ ताका बचाव करूंक शकतलो गी. कोणी भाऊ वा भयण विणगी आनी दिसपडतो ग्रास नासतना उपवाशी पडल्यान म्हण चिंत्या. तुमचे मदलो एकलो तुमकां बरें मागता, उबेचें कितेंय आंगार घाला आनी पोटभर जेवा म्हणून तांकां उतरांनी मात्र सांगून तांच्या कुडीच्या गरजाक पावना जाल्यार तें कित्याक उपकारता. बावार्थाची गजाली तशीच बावार्थ सगळें बऱ्यो करण्यो आसल्या शिवाय तो बावार्थ जिवनांतलो म्हणयेत. देवाचें उतर हें देवाचे उडोपकार. उद्गार. एक नवो उपदेश हांव तुमकां दिता म्हणटा सो मी, तशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. उपरांत जेजू कापरनावान भितर सरतस एक शतापती ताचे सरशी आयलो आनी विनंती कर म्हणालो, सायबा, म्हज्या साकराक आर मारल्या आनी घरांत पडून तो कठीण वळवळटा. जेजू ताका म्हणालो, हांव येवन ताका बरो करता. शतापतीन जाप दिवन म्हणलें,
सैबा तूं म्हज्या घरा भितर सरूंक हांव योग्य न्हय. तूं एक उतर सांगची जाल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जातलो. हांव जाल्यार दुसऱ्यांच्या हाताखाल आसा आनी म्हजे खाली सैनीक आसात. एकल्याक हांव वोस म्हणटा तो वेता आनी आनेकल्याक ये म्हणटा तो येता आनी म्हज्या साकराक हें कर म्हणटा तो करता. इतलें आयकून जेजू आजाप जालो आनी ताचो फाटलाव करून येतेल्यांक तो म्हणालो, सतस हांव तुमकां सांगतां, येदो व्हड भावार्थ इस्रायलांत सयत कोणी थंय म्हाका मेळिल्लो ना. हांव तुमकां आनी एक सांगतां, ओदिंती आनी आस्तमते तावन जायते जण येतले आनी अब्राहमा, इजाका आनी जाकोबा सांगाता सर्गींच्या राजांत जेवणाक बसतले. पूण जल्मान राजाचे हक्कदार जायजे जाल्ल्यांक भायर काळोखांत लोटून घालतले. थंय जातलें रडणें आनी दांत किर्लोनी. उपरांत जेजू शतापतीक सांगी लागलो, तूं आतां घरा वच आनी तुवें सात म्हणलें प्रमाणे तुका जावं. आनी तेच घडये तसो साकोर बरो जालो. देवाचे पुत्र हे जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भुरग्यानो, भावा भयणीनो, बावर्तान वाडलेली बरवशाची तशेंच बरवशाची यात्रिका जावया. आमच्या दिसपडत्या जिवितांत हर एका घडितांत हर एका सन्निवेशांत बरवसो आसा. बरवसनातलें जिवीत उस्वासनातल्या जिविताक सरी करयेत. विश्वास ना तर उस्वास नातल्या बरी. आज आमी सकाळीं ह्या पोन शेताक आयल्या. हांगासर आमी भायर सरन येता आसतना घरांत आसल्या कडेन आमी सांगल्या आमी वचून येता. आमी वेता म्हूण सांगूं ना, वचून येता. आमी खंयसरी खंयच्या एका कार्यक्रमाक या खंयसर आमी घरांतावन भायर वेता आसतना आमी सांगचें उतर आमी वचून येता म्हळ्यार आमकां बरवसो आसा, आमी फाटीं येता म्हणून. आमी परगांवाक आमच्या कुटुंबांतलीं जावं पुरो आमी वेता. आमची आनी 1 वर्सा उपरांत या 2 वर्सां उपरांत आमी फाटीं येता म्हणून आमकां बरवसो आसा. आमची घरचीं राखून रावतात. आतां डिसेंबर म्हयनो आमच्या कुटुंबांतलीं मोगाचीं परगांवांत आसलीं गांवांक येवचो वेळ आमी राखून रावता बरवशान तो दीस ती घडी. आनी अद्वेताच्या काळार आमी आसा राखून रावचो वेळ. आमचे बोवारी जायतीं वाहनां अवघडाक बली जातात. थोड्या फावटी रैलां जावं पुरो विमानां तितलीं अवघडाक आमी बली जातात तरी आमी ताचेर पयन मुखारसून व्हरता. कोणी विमानाचेर फाटल्या दिसांनी व्हडलें एक अवघड घडलें. थोड्या वर्सां पयलें मंगळुरांत एक अवघड घडलें जाल्यार विमानार वेचांक जावं पुरो रैलार वेचांचो संको उणो जावंक ना. आमी बरवशान वेता कित्याक आमचें पैण शाबीत रितीन जातले आनी परत आमी फाटीं येतले म्हणल्या बरवशान. आमच्या कुटुंबांत धाकटीं भुरगीं आसात. आमच्या भुरग्यांक आमी शिकाप दिता. आमच्या भुरग्यां खातीर आमी त्याग सॅक्रिफायस करता. कित्या खातीर म्हळ्यार आमकां बरवसो आसा. आमचीं भुरगीं एक ना एक दीस बरीं जातलीं, बऱ्या फावंड्याक पावतलीं आनी आमच्या उतर प्रायर ती आमकां एक बळवंत खांबो या आदार जातली म्हणलो आमचो बरवसो आनी आमची पातयेनी. आमी कृशी करता. आमी जायतो वावर त्या शेता भाटांनी करता. निमाणें आमी बरवशान राखून रावता त्या कृशींत फावो तो प्रतिफळ मेळच्या खातीर. ही हर एक सन्निवेशां आमच्या जिवितांत आमकां बरवशान भरतात. जर आमकां बरवसो ना जाल्यार आमी कितेंय करूं शकना. आमचें जिवीत थंयसरच आखेर जालें म्हूण येत. हो एका रितीचो धनात्मक या पॉझिटीव होप म्हूण येत. आनी एक तराचो बरवसोय आसा आमचे मदें. हांव जायतें शिकलां
हांवें जायतें जोडलां, म्हजे लागीं जायतें आसा, म्हाका अधिकार आसा, म्हाका नांव आसा आनी सगळी हांव करूंक शकता, म्हजे वरवीं सगळी करूंक शकता, म्हजे वरवीं सगळी जाता म्हणलें आपणा थंय चड पातयेणी दवर न्हू, आपणा थंयच चड बरवसो दवरची घडी थंय आसात. ही साबार पोवटी मारेकार चिंताप. कित्याक आमी पळयता जे कितें आमी आमचेरच विश्वास दवरून जेन्ना आमी जियेता त्या दाळा आमी साबार पोवटी चलवल्ली घडिता आमच्या बोवारी आमी पळयता. एक नामार्दीक कार्डिओलॉजिस्ट आसलो. कार्डिओलॉजिस्ट म्हळ्यार हार्टाच्या पिडेचो, काळजाच्या पिडेचो दाक्तेर या स्पेशलिस्ट म्हण येत. ताणें जायते ताच्या जिवितांत जायतीं ऑपरेशनां केल्लीं काळजाची. आनी एक दीस एका ल्हानशा भुरग्याचें ऑपरेशन करूंक आसलें, काळजाचें ऑपरेशन ल्हानशा भुरग्याचें. आनी तो दाक्तेर त्या ऑपरेशन थिएटराक भितर सरता आनी त्या भुरग्याक लागीं सरोन ताचे लागीं उलोवंक सुरू करता. त्या वेळार तें भुरगें त्या दाक्तेरा लागीं म्हणटा, अंकल तूं एक दाक्तेर, तूं आज म्हज्या काळजाचें ऑपरेशन करताय आनी तूं म्हजें काळीज पळयताय. म्हज्या मम्मीन म्हाका शिकयलें ल्हानता न्हू, जेजू काळजांत वस्ती करता आनी तुवें म्हजें काळीज उक्तें करन तें ऑपरेशन करता आसतना तूं काळीज पळयता आसतना थंय तूं जेजूक पळयतलोय. आनी त्या दाळा जेजूक सांग, हाय जेजू, आनी म्हजो नामान ताका पाठय आनी म्हणू ह्या ल्हानशा बाळशाक बरें कर. बेगीनच ताका ह्या काळजाच्या पिडेत न्हू बरें कर म्हणून त्या जेजू लागीं सांग म्हणून तें भुरगें त्या दाक्तरा लागीं सांगता. हें आयकल्ल्या उपरांत तो दाक्तेर सर्जरी करच्याक फुडें वता. मुखार पळयता आसतना एका रितीची कांपणी ताचे थंय येता. ताका कितें करचें म्हण कळना. हात ताचे सगळे कामतात. एका कुशीन तो एक नवार्दीक दाक्तेर कार्डिओलॉजिस्ट हांगासर एका ल्हानशा बाळशाच्या मुखार, एका भुरग्या मुखार, एका भावार्था विशांत ताका एक सवाल उठला. थंयसरच थिंबी घालता आनी मागणें करता. उपरांत त्या भुरग्याची तो सर्जरी करता आनी ती सर्जरी सक्सेसफूल जाता. आनी दुसऱ्या कुशीन त्या दाक्तेरा थंय ओडयेक बदलावण जाता. तवळ म्हणसर तो दाक्तेर चिंतलो, हांव एक नावार्दीक मनीस, म्हजे वरवीं सगळी जाता, म्हजे वरवीं सगळी करूंक शकता, म्हाका जाणवाय आसा, म्हाका बुद्धवंतकाय आसा, म्हाका म्हजे लागीं ह्या संवसारांत जिवितांत जिवंक कितें जाय तें सगळी म्हजे लागीं आसा म्हणून तो धैर्यान आशिल्लो मनीस एका ल्हानशा भुरग्याच्या त्या सवालाक ताचे थंय जिवितांत एका रितीची झिंट मारिल्ल्या बरी जाता आनी ताचे थंय ओडयेक बदलावण जाता. क्रिस्तसो ओडयेक पाटलावदार जाता. हे नीज घडीत मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, हांवें सांगलें विश्वास नातलें जिवीत उस्वास नातल्या व्यक्ती बरी. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आमकां विश्वास जाय. कोणाचेर विश्वास आमी दवरूंक जाय? आमी देवाचेर विश्वास, बरवसो आनी भावार्थ दवरूंक जाय. आयची वाचपां आमकां सांगतात आमचो भावार्थ खरो जाता केदाळा तो भावार्थ आमचे करणी जावन बदलता. करणी आनी भावार्थ दोनी सांगाता मिसळून वचे ती संगती म्हणी येत. सिराकाच्या आयच्या ग्रंथांत हांव आयकल्लें पयलें वाचप. देवाचें उतर थंयसर म्हणटा, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो निराशी जावचो ना. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो तो निराशी जावचो ना. ताका सर्वेस्पर देव सांडून घालिचो ना. जो कोण सर्वेस्पर देवाचेर विश्वास दवरता तो निराशी जावचो ना. अब्राहमाच्या जिवितांत हें खरें जाल्लें आमकां पळोवंक येता. अब्राहमाक एक देवान सवाल केलें,
उठ आनी तुज्या पुताक मोगाच्या पुताक म्हाका बली भेटय. एका रितीचे व्हड सावाल ताच्या जिविताच्या निमाण्या घडये ताका एक भूत फावो जालो आनी तोय देव काडून व्हरता म्हणलें एक चिंताप ह्या व्हडयेक सावाल. अब्राहम उठलो आनी आपल्या पुताक घेवन बली भेटोवच्याक फुडें गेलो. वय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जो कोण सर्वेस्पोर देवाचेर विश्वास दवरता तो निराशी जावचो ना. जाकोबाच्या पत्रांतलें आयचे दुसरें वाचप आमी आयकलें. थंयसर देवाचें उतर आमकां स्पश्ट रितीन सांगता, करणे विणे आमचो भावार्थ व्यर्थ. जर आमच्या भावार्थांत करणी ना, जर आमी भावार्थ आसा म्हणून मात्र आमी देवा मुखार बसून मागणें मात्र करता, आमच्या बोगले नासच्या भावा भयणीक आमी गरजांक पावोवंक आमी विसरून सोडता, तो आमचो खरो भावार्थ न्हय. मदर तेरेसाच्या जिवितांत आमी पळोवचें जाल्यार तिणें मागणें केलें तेकीतच तिणें लोकांची सेवा केली. देखून तिच्या जिवितांत ती एक व्हड सांतीण जावंक पावली. भावार्थ आनी करणी तिच्या जिवितांत सांगाता गेली. आमचो पात्रो सांजुजे वाज ह्या पवित्र थळार जाल्लें तें घडीत आमी फाटीं गेलें जाल्यार आमच्या मतीक आमी हाडलें जाल्यार मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमकां कळीत जाता जुजे वाज असो बरवसो आनी ताची करणी. देवाचेर पातयेणी दवरून जियेल्लो मनीस अखंड पातयेणी दवरन ताच्या जिवितांत ताचे वैरी ताका जिवेशी मारता आसतनाय देवाक तो उलो मारता आनी थंयसर व्हडी एक अजाप घडता. वय जो भावार्थ करणे थंय एक जाता तो भावार्थ नीज भावार्थ खरो भावार्थ म्हणलें देवाचें उतर आमकां स्पश्ट जाता. आयच्या शुभ वार्तेचें वाचप आमी आयकुचें जाल्यार शतपथीचो भावार्थ. शतपथी म्हळ्यार कोण? करोडपती या तो एक ग्रेस्त मनीस म्हणयेत. शतपथी ताका देवाची ह्या जेजूची गरज नातली. ताच्या साकराक व्हरून आस्पत्रेन ताका बरी चिकित्सा दिवं येते आसली. आनी एका कुशीन पळोवचें जाल्यार ताच्या साकरा विशांत चिंतची ताका गरजच नातली. कित्या खातीर? एकलो ना जाल्यार आनी एकलो येतलो. सोडया म्हणलें तें चिंताप यश येते आसलें. तसलें चिंताप तो व्यक्ती दवरिना. तो जेजू लागीं येता आपल्या साकरा खातीर मागच्याक, आपणा खातीर न्हय. पयल्या सुवातेर ताचे थंय भावार्थ आसलो आनी तो भावार्थ ताणें करण्यान दाखयलो. आपल्या साकरा खातीर ताणें सोम्या लागीं प्रार्थिलें. आनी अशें पळयता आसतना भावार्थ आनी करणी सांगता वेतात. ह्या वाचपाचो मुखलो भाग आमी पळोवचो जाल्यार पेद्रूच्या सासूमाईच्या घरा जेजू गेल्ल्या वेळार पेद्रूची सासूमाय तापान न्हिदल्ली आनी जेजूचे शीस आनी जेजू थंयसर पावले आनी जेजून तिका गूण केलें. तक्षण ती उठली आनी तांची सेवा करूंक लागली. तिचो भावार्थ तिणें करण्यात दाखयलो. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आरिगाराच्या त्या गडितांत आमी पळोवचें जाल्यार 4 जण मनीस त्या आरिगाराक सोम्या सरशी हाडून आयले. तांचे थंय भावार्थ आसलो. तसो भावार्थ तांणी करण्यान दाखयलो आनी त्या व्यक्तीक जेजू सरशी तांणी हाडलो आनी जेजू थावन त्या व्यक्तीक बरी भलायकी मेळाशी केली. आज आमी ह्या सुवातेर येवन आमच्या घरांनी आमी पाटी वेता आसतना आमी पयल्या सुवातेर आमच्या भावार्थान आनी भरवोशान आमी घट जावया. सोम्याचेर आमची अखंड पातयेणी दवरया. सबार आमच्या भावारी घडितां जातात. सबार थंय हांगासर आमी पळयता आमच्या भावार्थाक एका रितीची कुराड मारलेली. भावार्थाक समार सुवातेनी सावालां घाल्ली आमी पळयता. जशें ते कार्डियोलॉजिस्टाक एका धाकट्या भुरग्यान भावार्थाक सवाल केलें आनी ताच्या जिवितांत बदलावण जाली, तशेंच आमचे बाबारी जावची घडितां आमच्या भावार्थाक एक सवाल जाल्यांत. पूण आमी सोम्याचेर विश्वास दवरया.
हेच्या पयल्या वाचपान सांगलेल्या प्रमाणे जो कोण सर्वेस्पोर देवाचेर विश्वास दवरता तो निराशी जावचो ना. आमी ह्या सुवातेर येवन मागोवन गेल्ल्या वरवीं आमी निराशी जावची ना. आमी पळयलां कितलींशीं जण ह्या सुवातेर येवन मोतीचें समाधान जोडून घेतले आमी पळयलां. हांव ह्या सुवातेर वावर करनासतना एकलो व्यक्ती सोलोवंक जायनासतना हांगासर मागण्याक दुसऱ्यांनी ताका उखलून हाडलेलो, व्हीलचॅरार ताका हांगासर हाडलेलो. पाटी वयता आसतना तोच व्यक्ती सोलोवन गेल्लो घडीत हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सांज जुजेवाजाच्या मजतीन आमी आमच्या जिविताक आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागोवंक आयल्या हांव. तर आमचो बरवसो भावार्थ गट करया. तो गट केल्लो भावार्थ आनी बरवसो आमच्या करणेन आमच्या पेल्यांच्या भाव भयणीच्या गरजांक पावोवन आमी तो आचरण करया. तो सुसोमी आमकां हरी एकल्याकी कृपेन आनी आशिर्वादांनी भरून दी म्हणून ह्या बलिदाना वेळार मागया. उबे रावया. आतां आमची मागणी, आमच्यो गरजो सर्गीच्या बापा थंय उबारया. मोगळा बाप्पा, सोडवणेचे योजन पोवी सभेच्या मुखेल्यांनी आपल्या उतरां करण्यांनी परगटूंक आनी पुनर्जीवन सोमयातय तिसो बावडतांनी बरवसो तीर करूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. जवाब: बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राचे तशेंच सामर्थ्याचे आडलते चलयतल्या राजकीय मुखेल्यांनी आनी अधिकाऱ्यांनी तांचे अधीन आशिल्ल्या सर्वांक तांच्या अभिवृद्धीच्या वावरा मुखान भरोशान भरच्याक तुजी मजत लाभय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांनी आशिल्ल्या सोमेस पेडेस्तांक तुका समर्पिता हांव. तांचे कश्ट सोसूंक बोड आनी सोंसणीकाय दी. तांची सेवा करतेल्यांक खरो संतोष लाभय. अशें तांणी सर्वांनी बावडतान दृढ जावन भरोशान जियोंकच्याक तुजी कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या समेस्त भुरग्यांनी आनी युवासनांनी तांचे जिण्यांत ते मेलची पांतावना धैर्यान फूड करूं आनी तुज्या उतरा प्रमाणे बरवशान जियोंक आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान दाखयले वाटेन चलोवन भावार्थी जिविताक सदांच साक्ष जायशे कर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. हे महापरबेक विविध रितीन दान दिल्ल्या समेस्त दानीचेर आनी वावरड्यांचेर तुजी विस्तार आशिर्वादा घाल. तांचे सॅक्रिफीस आनी त्यागाक प्रतिफळ लाभय. तांकां समेस्तांक बरी भलायकी दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या ह्या मेजा बोवारी जमलेल्या आम्हा सर्वांनी सदांच तुज्या पुता जेजूचेर अखंड विश्वास आनी भावार्थ दवरूंक आनी कश्ट आकांता वेळार दंडळ नासतना तुजेर भरोसोन जियोंक तुज्या पवित्र आत्म्याची कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबां खातीर आज आमी मागूंक जाय. सबार कुटुंबां सोमयात हांवन पयस सरल्यांत. असल्या कुटुंबांनी शांती समाधान राज जावच्या खातीर देवाचो मोग, देवाची काकूळ तांकां लाभच्या खातीर आमी मागया. आमच्या भुरग्यां खातीर, युवा जाणां खातीर, परगांवांत आसलेल्या आमच्या भाव भयणी खातीर आमी मागया. पिडेस्त भाव भयणी खातीर विशेश जावन मागया. ताची पिडा सोसून व्हरूंक तो सुसोमी तांकां आदार दिवं दी म्हणून. जिवितांत बरवसो सांडून कंगाल जाल्ल्या सबार जाणां भाव भयणी सोमी ह्या घडये उडास करया. तांच्या जिवितांत आनी नव्या बरवशान भरून जिवीत आनी सारोंक जाय असलो आदार मेळचे खातीर. प्रतिवंत बापा, तुजे थंय उसारलेली ही आमची मागणी आनी आमच्या काळजांत आसले हर एक अत्रेक आमी तुजे थंय आमी भेटयता. ते तूं दयेन स्विकार कर. तुजेर विश्वास दवरलो कोणूय निराश जावचो ना म्हूण तुवें सांगलां. बापा, ही आमची मागणी आमी विश्वासान तुजे थंय उबारता. ती दयेन स्विकार कर आनी आमकां ती फावो कर. जो जी येताय आनी रासवड चलयताय ससच्या ससनाक. आमेन.
क्रिस्ता कुडीन बदलो आमकां दिमोन लालेता गे बापा काणिको मोगाळ तुझ्या भुरग्याच्यो स्वीकार करून बेसांव घालून पवित्र कर्यो काणिको भाव भयणीनो आमी भेटोवचें पवित्र बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता दसलें जावं म्हूण मागात. सृष्टीच्या रचणारा सर्व मनशांच्या तारोक आपले परजे खातीर सांजुजे वाजन कतकतीत मोगान भेटयलेले मागणे आनी कलतेपणाचें सादें जिवीत तुका भोव मानवलें. त्यस्त शेगूण आमच्या काळजांत वाडय आनी नितळ निर्मळ काळजान ह्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोर आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासो फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो संतोष बरीत काळजाच्या उमाळ्यांनी तुज्या सेवाका सांजू जेवाचा पासत आमी तुका दिन वाचता. बावार्थाच्या आनी मागण्याच्या उजवाडा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो सांगा सोडून कालतेपणाच्या आनी दुबळीकायेच्या स्पिरितान जियेवन तुवें ताका पवित्र सभेचो रक्षण जावन फावो केलोय. हें ताचें देखी बरी परजळी जिवे आमची काळजां क्रिस्ताच्या मोगान जळयता आनी ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां सर्गीचो आदार दिता. देखून वर्णूंक नजो जाल्ल्या आनंदा सर्गीच्या सरदुतां भोगतां सांगाती आनी सगळ्या तुज्या रसना बराबर व्हडा उल्हासा तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पोर सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडू आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो
तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पोवची. तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्ती कराराचें रगत पातकांचे मोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत ते वारवतले, हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavărt sogot părgătuia. सौम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समरमता, तुझे पुनर्जीवनपण आम्ही परगडता. तुझ्या येण्याक सौम्या जेसू आम्ही बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत सोबुंडो ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतला आमी सोमेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अके प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो सौदवो आमच्या बगेवन बापा, पीटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर ताका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवानपणाचो बरवो सोदरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतेन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव वार मरये देवाचे माये सांगाती, बगेवन झुजे ती सोपती, बगेवन धर्मदूत, बगेवन झुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटोवती. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Tias Jezu vorbi, Tias Jezu sangata, Tias Jezu tăi, पवित्रत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. समयान शिकलेले मागणे आमच्या बापा म्हणलें मागणे ते आतां आमी सांगता एका काळजाची मनाची जावन सर्गीच्या बापाक आमी मागया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोशी सर्गां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली खोटेपणांतली मारेकार पिडेशिडेंतली आमकां निवारे. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवश नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार ककृतीन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्या रसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना.
सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुमच्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय दी राजवड चलयताय सस्नच्या सस्नाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. पळयात हो जेजू ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयल्यांत आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या अवतरणानच म्हाका भलायकी मेळटली. आतां पवित्र कुमगार सेवचो वेळ. नमियरलेल्या जाग्यांनी मणयारी कुमगार वांडटात. तुमकां खंयसर लागीं जाता थंयसर वचून भक्तीपणान कुमगार स्विकार करचो. कुमगार स्विकार करतना मणयारी क्रिस्ताची कूड म्हणटना व्हडल्यान आमेन म्हणून बावार्थाची जाप दिवची. उपरांत तुमच्या जाग्यार वचून भक्तीपणी काळजांत आयिल्ल्या जेजूकू अर्घां दिवचें. ಈಗ ಪರಮ ಕ್ರಿಸ್ತ ಪ್ರಸಾದ ಸ್ವೀಕರಿಸುವ ಸಮಯ. ಇದು ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರಿಗೆ ಒಂದು ಪರಮ ಸಂಸ್ಕಾರ. ಆದುದರಿಂದ ಇದನ್ನು ಕೇವಲ ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರು ಮಾತ್ರ ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಇತರರು ತಮ್ಮ ಆಸನದಲ್ಲಿಯೇ ಕುಳಿತುಕೊಂಡು ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವುದು ದೇವರು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸುತ್ತಾರೆ. सर्गींच्या उंड्या जीवदातारा काळजांतू सर्गीराया सत्या बोळ्या जीव कुंवारा पिडाय कर आमच्या काळजांतल्या आमच्या सोम्या जिव्या देवा आमच्या रया दैवीक जिवा सर्गीराया आमच्या सर्वा आमच्या मोगाळ चढवून दारा आमच्या सोम्या जिव्या देवा आमच्या रया दैवीक जिवा सर्गीराया आमच्या सर्वा आमच्या मोगाळ चढवून दारा तुकाच मोडून आमकां दिलाय आमच्या आत्म्याचे पोषण जाला
जिवा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगार सोडवून दारा आमच्या सोम्या जिवा देवा आमच्या दर्या स्वारी जीवा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगार सोडवून दारा दयाळ मोगाळ वळगा कुळदार बोरो गुबळी तू भुकऱ्याची दार जिविता जर आमचे जीव तू जेजू आमच्या काळजांत आयला आमच्या जिविताचो राय तो बोवार्थान वाडलेली बुरवुशाची यात्रीक हा आमच्या जिवितांत बोवार्थ आनी बोवार्थाचें बी ओंपलेलें हर एक दीस आमच्या जिवितान बुरवुशान ताणें आमकां भरला ह्या घडये तस्सू करोस म्हज्या काळजांत आयला केदें व्हरतें भाग म्हजें म्हजें संपूर्ण जिवीत तो सोलोन आसा सर्व अवघडांतल्यान वरांतल्यान ताणें म्हाका निवारला ह्या सर्व देण्या खातीर जेजूक आमी काळजांतावन अर्घां दिवया Poglam tuka sumyan Jesu. Poglam tuka sumyan Jesu. Aradhan tuka sumyan Jesu. Aradhan tuka sumyan Jesu. Hallelujah tuka sumyan Jesu. Hallelujah tuka sumyan Jesu. Jai jai tuka sumyan Jesu. Jai jai tuka sumyan Jesu. Poglam tuka sumyan Jesu. Poglam tuka sumyan Jesu. Aradhan tuka sumyan Jesu. Aradhan tuka sumyan Jesu. Argan tuka sumyan Jesu. Argan tuka sumyan Jesu. Argan tuka Poglam tuka Stuti tuka Vandan tuka सगळ्या काळजान सोम्या तुका नावाडता सगळ्या मोनान तुजो उपकार नियाळता अर्गा तुका ओगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळाप तुका स्तुती तुका वंदन तुका देवा आमच्या सर्गींच्या बापा या भगे दिसा तुज्या आपोवण्याक पाळो दिवन आयिल्ल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या पुताच्या कुडी रक्तच्या जेवणात ददोस केल्ल्या पासून आमी तुका अर्गां दिता आमी सेवलेल्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं तुज्या एकवटान जियोवची तान आमच्या काळजान सडय आनी सांजुजे वाजाच्या परजळीत शिकवणे आनी देखी वरवीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची खरी आनी बरी खबर परगटूंक आनी बरवशाचे यात्रेक जावंक आमकां कृपा दी या आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आतां मिसाचे संभ्रमीक आशिर्वाद ते उपरांत पिडेस्तां खातीर मागणें आसतलें सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो तुमच्या तकल्यो बघयात सर्व पदवेदार देव दयाळायेन तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सर्व वायटांतली निवारो दैवीक शब्दाच्या उजवाडा वरवीं तुमकां बावार्थान बरवशन आनी मोगान तो बरो आनी तुमची कुटुंबाजिणी बऱ्या करण्यांनी सुफळ करूं
शांती समाधानाचे वाटेर तुमची पावलां सांबाळून बापाचे कुशे प्रमाणे सोलोंक आनी अशें सर्गीच्या सुखाक पावोंक तुमकां फावो करो. आनी सर्व पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्रत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काळ तुमचे सोवे आसो. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सोम्याचे नावे आमचो आधार. ताणे रचला सर्ग आनी संसार. सोम्या दयेन आयक म्हजे मागणे आनी म्हजी भक्ती चडशी पावोवन दी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. प्रार्थुया. ज्या भाव भयणी खातीर आमी मागोंक हांगासर आसा हांव पिडेस्त आमच्या भाव भयणी सुडास करया. तांचे खातीर आमी मागया. सबार लोक आस्पत्रेनी कश्टता निराशे जाला, बरवसो सांडून जी येता असल्या भाव भयणीचो उडास करया. सर्व दयाळायन आनी मोगान भरलेल्या देवा आमच्या बापा, तुजी गुण करची सकत पिडेस्त कुडींक लाभोवन कश्टोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय. या तुज्या सर्व भुरग्यांचेर आनी प्रत्येक जावन विविध पिडेनी कश्टतल्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांचे मोतीची आनी कुडीची सर्व दूख तांचे तावन पयस कर. तुज्या भक्ता सांजुजे वाजाचे मजतीन तांकां कुडी आत्म्याची पुर्ती भलायकी लाभय. अशें हांगा तांणी तुज्या सांगातपणान जोडलेलो दैवीक अनुभव सस्तचे जिवी जोडूंक तांकां आदार जावं. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मोगेचनो आयच्या दिसाचे हे निमाणे संभ्रमीक मिसाचे पवित्र बलिदान भेटयलेले जावन आसात. मनादीक बाप ऑल्विन रिचर्ड सोज कुटुंबाजिणे केंद्र बज्जडी हाचे निर्देशक हांचो आमी मनपूर्वकी उपकार बावुरता. भोव सुंदर काळजाक लागचे तसलो सिरमांव ताणें आमकां दिला. देवाचें उतर आमचे सोवें वांटून घेतलां. बरो संदेश ताणें आमकां दिला. ह्या पुणशेताच्या दिरोक्तोरा तर्फेन आनी सर्व देवपुरचे तर्फेन तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या मुखल्या मिसावान सर बरें मागता. पुणशे शेताचो दिरोक्तर उगडासाची खाणीक बाप ऑल्विन सोजाक दिजे म्हणून आमची कालती विनंती. आतां मुर्दोमो दिल्ल्यांक मनाच्यो वांती वांटले. नांव आपयत आसतना तक्षणा मुखार येवन प्रधान याजका मुखांत्र इमानाची आनी मुर्दोमाची वास स्वीकार करची. मर्सिन नरुन्ना दरे बायल 5,000 रुपये. स्टॅनी डिसोजा LIC पेनमन्नूर 5,000 रुपये. मॅक्सिम डिसोजा राणीपुरा 5,000 रुपये. वॉल्टर प्रीती डिसोजा मडंत्या 2,000 रुपये. आयसक वेगस सालेतूर 500 रुपये. हेराल्ड वैलेट लोबो राणीपुरा 500 रुपये. जेविटर रोबेल्लो आमेंबळ 1,000 रुपये. अरुण लोबो मडंकाव 1,000 रुपये. बेबी डिलिशा सल्डान आमेंबळ 2,000 रुपये. मॅक्सिम लोबो शंभूर 1,000 रुपये. मल्लिका मोंतेरो कोडिकल 1,500 रुपये. फ्रँकी प्रमिला कुटिना पांडीर 2,500 रुपये. स्टॅनी डिसोजा पांडिकट्टा 300 रुपये. अलिस डिसोजा फजीर 500 रुपये. लीना मोंतेरो अर्कान 300 रुपये. जेरी डिसोजा पानीर 500 रुपये. नावनाका म्हणून पानीर तावन 500 रुपये. हरमन डिसोजा राणीपुरा 1,000 रुपये. आयवन सुनीता डिसोजा फजीर 500 रुपये. फिलोमिना डिसोजा JMJ पांडिकट्टा 500 रुपये. सेबॅस्टियन लसरादो मोगारनाड 500 रुपये. प्रकाश शैलेश कुटिना बोळा 3,000 रुपये. क्रिस्टन फॅबिन डिसोजा चर्चवाड 500 रुपये. थॉमस मेरी डिसोजा चर्चवाड 1,000 रुपये. बेनेडिक्ट कुटिना सुनंगळवाड 500 रुपये. स्टॅनी डिसोजा फजीर 500 रुपये. स्टीवन जॉयस मोंतेरो फजीर 1,000 रुपये. मॅक्सिम डिसोजा अँड कुटाम सुरतकल 500 रुपये. अँटोनी डिसिल्वा आंबिंबळ 500 रुपये. जॉन डिकोस्टा कुर्नाडवाड 500 रुपये. अशोक वरकाडी 1,000 रुपये. क्वीन्स ग्रेस फॅमिली राणीपुरा 2,000 रुपये. कोणाचे पण नाव सोडून गेला तर या
दान दिले हांगासर हजर आसतर तांणी मुखार येवचें आनी तांची मानाची वत घेजे म्हूण विनंती करता. Savsto bhavartaso Suze bapa di besa Parchak Jesu jemisa Nazom jagawan gaung Jesu jena Amkan samarpita Naman Zuzevas Bapa आमच्या शारोती सांगा आमापासून मोगाळ बघता विनंती करतो सदा मोगाळ पुत्र सोवे आमकार बरी आशीर्वाद सांज देवास बापा भगवंत कुर्साचे कुरवे निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन.